ही फर्स्ट प्राइज ऑडी सावड्डे सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ आणि फर्स्ट प्राइज आसा ऑडी Q3. मागीर सेकंड प्राइज थार चड व्हडलेलो पाव. Know that Ganesh Chaturthi is nearby, so the preparations have started for Ganesh idol preparation. मूर्ती करपाक सगळे तयारी चालू आसा सगळे कडेन आनी सगळ्याक सर्ती येयल्या. आनीक नॉर्थ गोवाचे म्हाका खबर ना, बट सावथ गोवाक तरी गणपतीच्या सर्तीच्या बाबतीन आमगेले सावड्ड्या, केप्यां आनी सांग्यार ह्यो सर्ती खूब फेमस आसात. देर इज दीस ट्रेडिशन ऑफ गणेश कुपन्स थ्रू आउट गोवा एंड इन साउथ गोवा सावर्डे, केपें एंड सांगेर कुपन्स for the Sarvajanik Ganeshotsav are very famous. So today what we are going to do is we are going to see what all prizes are there and what are the prizes of the coupons in this area. आज आमी तिनी कडेन वयतले, केप्यां, सावड्ड्या आनी सांग्यार, जे हे तीन फेमस प्लेसीस आसा ज्या जाग्याच्यो सर्ती खूब फेमस आसा त्या तिनी जाग्यार वयतले आनी आमी पळयतले सर्तीची प्रायस कितें आसा आनी प्रायज कितें आसा ती. आमगे सावड्ड्या आनी सर्ती आसा. सिंगल कूपन कॉस्ट यू 300 रुपीज. एक सर्तीची प्राइस 300 रुपया. आणि हांगा आसा सगळी प्रायजां. ही फर्स्ट प्राइज ऑडी A3 दिसता ती म्हाका. क्रेटा आसा, थार, फाटल्यान आसा आनी गाडी. पावलो घरा. सावड्डे सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ आणि फर्स्ट प्राइज आसा ऑडी Q3. मागीर सेकंड प्राइज थार रॉक्स, क्रेटा, कर्व, ब्रेजा, मागीर वेन्यू, एक्स्टर, बलेनो, स्विफ्ट, टियागो आनी स्कूटरी आसा. ज्युपिटरच सगळ्यो. 5 ज्युपिटर आनी 5 प्लेजर, सॉरी हिरो डेस्टिनी 5. 6 तारखेर ड्रॉ जातलो, 6 सप्टेंबर. सर्त ऑलरेडी काडली सावड्डेची. आतां आमी वयता केप्यां आनी मागीर केपें जावन मागीर वयतले सांग्यार. रस्ते मात आमचे मातशे डेंजर. केपें येयल्ले आमी सर्त पळोवपाक, बट देन केप्यां सर्ती आजून येयली ना खंय. 1 ऑगस्टाक खंय इनॉग्रेशन. आनी इवन सांग्यारूय आजून येयली ना अशें म्हणटात. म्हणटकीर पळोवपाक ओके. बट देन सावड्डेचे तुमकां मेळ्ळें. नेक्स्ट टायम वील सी अबाउट केपें एंड
पावस लागलो पळय पावस थांबयतलो पळय कितें घाल मरे हय तुवें केन्ना पयलीं ल्हानपणा अशें बी करूना म्हळ्यार अशें पावस बी येयला आनी आतां पावस बंद जातलो पळय टक्क करून ना लायट बी वयता की चडशें आतां लायट येतली पळय 10 सेकंडांनी झूम कर कॉमन न्ही तें हय असलो रेनकोट घातला and we are out in the rain